महिमा तुका सस्ना सस्ना महिमा तुका सस्ना सस्ना आराधन तुका सौम्या जेसू आराधन तुका मोचा जेसू आराधन आराधन तुका सौम्या जेसू आराधन तुका मोचा जेसू महिमा महिमा तुका सस्ना सस्ना महिमा तुका सस्ना सस्ना महिमा तुका सस्ना सस्ना महिमा तुका सस्ना सस्ना आराधन तुका पवित्रज्ञा आराधन तुका पाराक्लीता आराधन तुका पवित्रज्ञा आराधन तुका पाराक्लीता महिमा तुका सस्ना सस्ना महिमा तुका सस्ना सस्ना महिमा महिमा तुका सस्ना सस्ना महिमा तुका सस्ना सस्ना हालेलुया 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 अर्गां तुका सुम्या जेसू अर्गां तुका सुम्या जेसू होगळाप तुका सुम्या जेसू होगळाप तुका सुम्या जेसू वंदन तुका सुम्या जेसू वंदन तुका सुम्या जेसू आराधन तुका सुम्या जेसू आराधन तुका नमन तुका सुम्या जेसू नमन तुका सुम्या जेसू प्रणाम तुका सुम्या जेसू प्रणाम तुका सुम्या जेसू मान तुका सुम्या जेसू मान तुका सुम्या जेसू नमस्कार तुका सुम्या जेसू नमस्कार तुका सुम्या जेसू प्रणिपात तुका सुम्या जेसू तुका सुम्या जेसू स्तुती तुका सुम्या जेसू जय तुका सुम्या जेसू जय जय तुका सुम्या जेसू तुका सुम्या जेसू अर्गां तुका सुम्या जेसू होगळाप तुका सुम्या जेसू होगळाप तुका सुम्या जेसू मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमी पवित्र येवकाराच्या समोर आसाव आनी देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो ताणें आमचेर वतिल्ल्या सर आशिर्वादां खातीर आनी प्रत्येक सावन देवान आमकां राखलां आनी सांबाळ्ळां तसो आशिर्वाद ताणें आमचेर वतला आनी सबार कुरपे देणी ताणें वतल्यांत जेजू क्रोस्त ह्या येवकारिस्ता समोर हजर आसा किर्तनकार म्हणटा सर्वेस्पराचे उपकार हांव ससनाक गायतलो अन्य कडेन तो म्हणटा सर्वेस्पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो तुमची जाप जावं दी अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेसू अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेसू आयच्या दिसा तुज्या पांयां तळा येवन आराधन करचें भाग तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेसू आमकां मनीस जावन तुवें रचयल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेसू तुज्या सारक्याचें आनी सैपाचें तुवें आमकां रचयल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेसू आमकां कुरपे तुवें नेटयल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेसू विविध अनवरांत तुवें आमकां सांबाळून व्हेल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगळाप तुका सुम्या जेसू आमकां क्रिस्तांव
कुटुंबांत तुवें जल्म दिल्ले खातीर अर्गां आनी होगळप तुका सोम्या जेजू आमच्या भावार्थान तुवें आमकां थीर केल्ले खातीर अर्गां आनी होगळप तुका सोम्या जेजू आमकां पवित्र सभेचे सांदे तुवें केल्ले खातीर अर्गां आनी होगळप तुका सोम्या जेजू आमच्या मोगाशांक बेसावांनी तुवें भरुल्ले खातीर अर्गां आनी होगळप तुका सोम्या जेजू आमकां तुज्या संगातपणांत जियोंक फावो केल्ले खातीर अर्गां आनी होगळप तुका सोम्या जेजू बरें कुटुंब आनी कुटुंबाचे सांदे तुवें फावो केल्ले खातीर अर्गां आनी होगळप तुका सोम्या जेजू विघ्नां अनुवारांनी आमच्या संद्यांक तुवें राखून दिल्ले खातीर अर्गां आनी होगळप तुका सोम्या जेजू आमची आत्मीक जिणे तुवें फळादीक केल्ले खातीर अर्गां आनी होगळप तुका सोम्या जेजू तुवें बोळ आमकां दिल्ले खातीर अर्गां आनी होगळप तुका सोम्या जेजू पिडे आनी संकश्टा वरवीं आमचो पवार तुवें थीर केल्ले खातीर अर्गांनी होगळप तुका सोम्या जेजू इकडे पळय मावून रावन सोम्यान केल्ले स्वरूपकारांक आमी अर्गां दिवया आमकां ताणें राखलां सांबाळलां आमच्या हातान घराळ आशिर्वादां वतल्या सोम्याक खरेंच आमी अर्गां दिवंक फावो एक गितारो पार सोम्याक आमी अर्गां आमी दिवया सोम्या हांव अर्गां दिता तुजी विचित्र कृत्यांनी आळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदांच आवडटा तुका सोम्या हांव अर्गां दिता तुजी विचित्र कृत्यांनी आळता तुझो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदांच आवडटा सूर्यो संतारा उजवाड पावता अंध्र तुजे महिमेन ती भरता सूर्यो संतारा उजवाड पावता अंध्र भरता रस्ता तुझे नाम पोविसा कावलका रस्ता तुझे नाम पोविसा कावलका तुका सोम्या अर्गां दिता तुझी विचित्र कृत्यांनी आळता प्रगट करता तुका सदांच आवडता अर्गां तुका कुर्पे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा अर्गां तुका कुर्पे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा रस्ता तुझे नाम पोविसा कावलका तुका सोम्या हांव अर्गां दिता तुजी विचित्र कृत्यांनी आळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदांच आवडटा तुका सदांच आवडटा तुका सदांच आवडटा हालेलुया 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 अर्गां तुका सोम्या होगळप तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या स्तुती तुका सोम्या जी तुका सोम्या आमी अर्थिता तुका वंदिता तुका नावडटा तुजी स्तुती करता आनी तुका आराधना मान महिमा होगळप तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 सर्व आमी उबी रावया मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अशें सांगिल्लें तुमी आयकलां तुज्या पेल्याचो मोग कर तुज्या दुस्मानाचो द्वेश कर पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा
आनी तुमकां दग दितल्यां पासो तो मागा अशें तुमी तुमच्या सर्गीच्या बापाची भुरगीं जातल्यात तो आपलो सूर्य जशें बोऱ्यांचेर तशें कोट्यांचेरय उदेसो करता आनी जशें भाग्यवंतांचेर तशें पातक्यांचेरय पावस वत्ता तुमचो मोग करतल्याचो मात्र तुमी मोग करतात जाल्यार कितें प्रतिफळ तुमकां मेळत तितलें सुखाकारी करतात न्हय तुमच्या भावांक मात्र तुमी सलाम करतात जाल्यार हेरां पास कितें वर्तें तुमी केल्लें बरें जालें अनुभवर्ती लेगून तितलें करतात न्हय तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सोर बरो तशें तुमी जाय सय सर्व बरीं देवाचें उतर हें वखवणी तुका क्रिस्ता सर्व आमी बसया जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आनी भुरग्यानो थोड्या तेंपा आदीं केरळांत बाप बेनेडिक्ट ओणामकुळामा विशयांत एक लेखान पायस जाल्लें हो यासाक एका फिरगेचेर केरळांत वावर करता आसतना ताचे विरोध एका स्त्रीयेक जिवीशी मारला म्हणलो आरोप आयिल्लो अशें ताका बंदेंत घालतात कारण थंयसर आशिल्ल्या एका मारिया कुट्टी म्हणल्यार स्त्रियेक सुरयेनी कोणेंगी तोपून ताची वस्तुरां पाद्र्यापाच्या घरांत मेळ्ळी म्हणली खबर आनी ह्या जागाक धरतात आनी जैलांत घालतात ट्रायल कोर्टांत प्रत्येक जावन पडलें जाल्यार थंयसर ताची तनकी जाता आनी ताका जिवावादी शिक्षा या मरणाची शिक्षा ताका दितात पूण हायकोर्टान ती केस वता आसतना थंयसर साक्षी ना देखून ताका जैलांत भायर सोडतात पूण अशें वर्सां साबार पाशार जातात लगभग 35 वर्सां उपरांत एक प्रायेची स्त्री तिचो पूत आनी तिचो नातू ह्या याजाकाक मेळोंक म्हणटात आनी ती तांची वळख सांगतात तिचो नवरो एक धाकटेर जावन आसलो आनी पलांगणें हाडलें आसतना एका दनयान एका स्त्रियेक गर्भेस्त केल्लें आनी ताणें तिचें एबॉर्शन करचें म्हूण सांगिल्लें आनी एबॉर्शन करता आसतना स्त्री रक्तस्रावान मरण पावता आनी तो धाकटेर भियोवन तिका सुरयेनी तोपता आनी प्रत्येक जावन तें मरण पावलां म्हणलें बरें दाखयता आनी ती वस्त्रां हाडून यासाकाच्या घरांत लिपयता आनी हें घडीत जाल्ल्या उपरांत तांच्या कुटुंबांत ती म्हणटा साबार रितीचे समस्ये तिचो नवरो मरण पावता तो धाकटेर आनी तो धनी मरण पावता कुटुंबांत साबार रितीची पिडा असले साबार संगती जाल्या उपरांत एक पटींनी पोट्टा गेल्लीं खंय आनी पोट्टा गेल्ल्या तवळ एका व्यक्तीन सांगलें तुमी वचून त्या यासाका लागीं बोक्साणें मागचें म्हणून देखून ती म्हणटा तें आयकल्या उपरांत आमी हांगासर आयल्या हांव तुमचें बोक्साणें मागोवंक आनी तो यासाक म्हणटा मोगाच्या भयणी हांवें म्हाका दुख येयल्ल्याक केदाळागी हांवें बोगसून सोडलां हांवें कितेंच तांचे विरोध कितेंच आशेव ना तांकां हांवें बोगशिलां मोगाच्या भाव भयणो एका ह्या जागान प्रत्येक जावन ताका दुख येयल्ल्या मनशांक बोगशिलें एक घडीत असलीं साबार घडितां आमी दुसऱ्या व्यक्ती तावन आयकता आपणाकच अपमान केल्ल्या मनशांक आपणाकच दुख येयल्ल्या मनशांक बोगशिल्लीं घडितां आनी हाची सुवार्थ आमी आतां आयकली थंयसर जेसू आमकां म्हणटा तुमचो मोग करतल्यांचो मोग करा द्वेश करतल्यांचो द्वेश करा अशें म्हणलें तुमी आयकलां आसतलें आनी हें करूंक मस्त सुलाभ मस्त कश्टाचें न्ही कित्याक आमचो मोग करतल्यांचो मोग करूंक आनी जे कोण आमकां दग दिता तांचो द्वेश करूंक सुलाभ पूण जेसू म्हणटा हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्या पासो तो मागा हें तितलें सुलाभाचें न्हय आमचो द्वेश करच्यांचो मोग करूंक आमकां अपमान करच्यांचो मोग करूंक आमकां दग दितल्यांचो मोग करूंक सलिसायेचें काम न्हय पूण जेसू म्हणटा तुमी हेरां बरीं जावचें न्हय तुमी म्हजे फाटलो अवतार म्हणटा आसतना तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करूंक जाय
आनी असली शिकवण जेजू आमकां सांगता आमच्या जिवितांत पाळूंक. थोड्या वर्सां आदीं रामकृष्ण मिशन म्हणल्यार हांगा एका सेंटरान थंयसर आध्यात्मीक कोर्स आसलो खंय आनी थंयसर आयिल्ले साबार व्यक्तींक क्रिस्तांव मौल्या विशयांत शिकोवन दिवंक एका याजकाक आपयल्ले आनी त्या याजकान तांचे लागीं विचारलें. थंयसर साबार मुखेल मेस्त्री आसले तांचे लागीं विचारलें क्रिस्तांव शिकोवणे पैकी तुमकां खंयची शिकोवण कश्टांची म्हूण भोगता. आनी तेन्ना एका थंयसर आशिल्ल्या मुखेल मेस्त्रीन जाप दिली दुस्मानाचो मोग करा म्हणली शिकोवण भोव कश्टांची म्हूण म्हाका भोगता. खरेंच मोगाच्या भाव भयणो आमकां दग दितल्यांक आनी प्रत्येक सण आमचो प्रत्येक जावन द्वेश करतल्यांक मोग करूंक खरेंच कश्टांचें. पूण जेजू आसा आमकां उलो दिता असली जिणी आमी जियोंक एकामेका भोगसूंक आनी प्रत्येक जावन एकामेकाच्या गरजांक आमी पावोवन जियोंक. जेजूची आमी जिणी पडली जाल्यार ताची जिणी भोगसण्याची जिणी. कित्याक ताचे सांगातास आसुल्लो जुदास ताका तो विकृत करता आनी असल्या जुदासाकी जेजू बक्षिता. ताचे सांगता आसुल्लो सांव पेद्रू तो म्हणटालो कोणी तुका सांडून गेल्यार हांव तुका सांडून वेसोना म्हणटालो आनी तो ताका 3 पोटी नेगार करता आनी सांव पेद्रूक जेजू बक्षिता. आनी ताच्या कुर्साच्या बोगलेन आसुल्लो सोर निमाणे घडये म्हणटा तूं सर्गीच्या राचा वेता आसतना मुसो उडास कर आनी जेजू ताका बक्षिता आनी प्रत्येक सावन ताकाय सर्गीच्या रासांत तूं आसतलोय म्हणून ताका भास दिता. आनी ताज्या सांगाता आशिल्ले साबार सण ते लोक प्रत्येक सावन तांणी जेजून केल्लीं असाऱ्यां पळयल्लीं साबार सणांक जेजून गूण केल्लें जेजून अजापां करता आसतना तांणी ते जेवुल्ले पूण अखेरीक ते बोबाडतात कुर्साय ताका म्हणून. पूण असल्या लोकांक जेजू बक्षिता आनी साबार जाण शिपाय ताका कश्ट दिता आसतना दग दिता आसतना तो म्हणटा ते कितें करता ते नेणात तांकां बक्षी म्हणून जेजू कुर्सार तावन उलो मारता. तर म्हज्या भाव भयण जेजूची जिणी बक्षण्याची जिणी प्रत्येक सावन ताणें बक्षिल्लें सगळ्यांक ताचे लागीं आयिल्ल्यांक. आनी म्हज्या भाव भयण आमच्या जिवितांत थोडे पुटी आमकांय बक्षाणें कश्टांचें म्हूण भोगता. कारण कितें कारण मस्तपुटी आमकां हेरांनी गाय केले ते आतांय उडासून आसात. जावं पुरो थोडे पुटी हांवें कित्याक बक्षिचे ताणें येवन म्हज्या लागीं विचारल्या मात हांव बक्षिता ना जाल्यार हांव बक्षिना. थोडे पुटी आमी चिंतचे आसा बक्षाणें आमच्या अस्कतकायेचो गुर्त म्हणून. पूण संस्कृत भाशेंत एक अपुर्बायाची गाद आसा क्षमाम वीरस्य लक्षणा म्हणून म्हणजे बक्षूचें दैरादीक मनशाचें एक लक्षण म्हणून. तर म्हाका भाव भयणो आमकां उलो आसा आमी बक्षणाचे मनीस जावंक. मस्तुपटी आमी अनेकल्या मनशाचो राग आमी दवरून काडत आसतना आमचीच भलायकी आमी उगडायता आमचेंच मोतीचें समाधान आमी होगडायता. पळया की एका अल्युमिनियमच्या आयदनांत इल्लेशें बेळशेल्लें नुस्तें दवराक कितें जाता म्हणून थोड्या दिसांनीच तें बेळशेल्लें नुस्तें एसीड जावन बदलता. आनी एक 15 दीस उतरले जाल्यार आनी एक म्हयनो उतरलो जाल्यार तें आयदनांच कोरगोंक सुरू जाता. आनी एक 3 म्हयने जाल्यार त्या आयदनाक बुराक पडटात. तशेंच म्हज्या भाव भयणो जेन्ना आमी राग दवरता क्रोध आमच्या जिवितांत आसा मोसोर आमच्या जिवितांत आसा अनेकल्या मनशा विशीं आमी पाड चिंता आमचें जिवीत तें खावन सोडता. तर म्हज्या भाव भयण आमकां उलो आसा आमी बक्षणाचे मनीस जावन जियोंक प्रत्येक जावन आमच्या जिवितांत एकामेका बक्षूंक. आनी जेजू म्हणटा जशें तुमचो बाप बक्षिता तशें तुमी एकामेका बक्षी जाय. आनी आमी आमच्या बापा मागण्यान आमी म्हणटा जशें आमी हेरांची पातकां बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस. तर म्हाका भाव भयणो आमी मातेवाच्या वांजेलांत आमी पळयता जेजू म्हणटा जर तुमी तुमच्या भावाक या भयणीक काळजांत तावन बक्षिनात जाल्यार देव बाप तुमचो बक्षिवचो ना. तर म्हाका भाव भयण आमकां उलो आसा
आमच्या काळजांत तावन आमच्या भावाक आनी भयणीक बोगसूंक. तर म्हाका भाव भयणो, आमी पयलें देवा तावन बोगसाणें आमी स्विकार करचें आनी हें स्विकार करचें आमी कुमसाराचो सक्रामेंतां बरयतात. केन्ना आमी देवाचें बोगसाणें आमी स्विकार करता, आमकां तें बोगसाणें हेरांक दिवंक साध्य जाता. देखून म्हाका भाव भयणो, केन्ना साध्य जाता आमी कुमसाराच्या सक्रामेंतान वांटिले जावचें गरजेचें. आमी विचारूंक पुरो, हांव बोगसूंक तयार आसा आनी एकलो मनीस बोगसाणें स्विकार करूंक तयार ना जाल्यार कितें करचें. म्हजे भाव भयणो, तस जाल्यार मनशा खातीर आमी प्रत्येक जावन मागचें गरजेचें. केन्ना आमी आनी एका मनशा पासून मागता, खंडीत जावन ताचें काळीज परिवर्तन जातलें आनी खंडीत जावन ताची जिणी परिवर्तन जातली. तर म्हाका भाव भयणो, आज आमी ह्या पवित्र वेळार हांगासर जेजू समोर आसता आसतना मागया आमी आमकां दुखयल्ल्यां पासत, आमकां प्रत्येक जावन दग दितल्यां पासत, आमचे विरोध सर रितीची वायट उतरां उलोवच्या व्यक्ती पासत देव प्रत्येक जावन तांकां बोगसूंक आमकां कुरपा दिवं दी आनी आमी बोगसाण्याचे मनीस जावन जियोंक तोच जेजू आमकां कुरपा दिवं दी म्हण मागया. आमेन. मुखाच्या भावान आनी भयणीनो, आमी प्रत्येक जावन सोमया समोर आमी आसा आनी एक घडी आमी उडास काडया. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत कोण आमकां दुखयतात, कोणाक आमकां बोगसूंक कश्टांचें म्हूण बोगता, तसल्या मनशांचो आमी प्रत्येक जावन उडास काडया. मागया आमी तांकां देव बरी भलायकी दिवं दी, तांकां प्रत्येक जावन देव कुरपा दिवं दी आनी तांकां बोगसूंक प्रत्येक जावन सोमी आमकां आदार दिवं दी म्हण आमी मागया. पवित्र आत्मा आमकां ही कुरपा दिवं दी म्हणून आमी प्रत्येक जावन एक पवित्र आत्म्याक आमी गीत आमी गावया आनी पवित्र आत्म्याचे मसत आमी मागया. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमकां पवित्र आत्मो आदार दिवं दी आनी एकामेका बोगसूंक आनी एकामेका प्रत्येक जावन आमकां दुखयल्ल्यां पासत आमी मागोवंक तसो पवित्र आत्मा आमकां कुरपेन भरून दी म्हणून प्रत्येक जावन पवित्र आत्म्याची मजत मागून पवित्राची कुरपा आमी मागया. सर्व आमी उबी रावया. धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे बापा. धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे. धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे बापा. धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक, धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे. आत्म्या ये तुझ्या मंदिरांत, आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत, आत्म्या ये हांव आशिता, आत्म्या ये हांव राखोण आसा. आत्म्या ये तुझ्या मंदिरांत, आत्म्या ये म्हज्या जिवितांत, म्हज्या जिवितांत, आत्म्या ये हांव आशिता, आत्म्या ये हांव राखोण आसा. देवोय तुजो आत्मो, देवोय तुजो आत्मो, देवोय तुजो आत्मो मुझे. जेजू देवोय तुजो आत्मो, देवोय तुजो आत्मो, देवोय तुजो आत्मो मुझे. देवोय तुजो आत्मो,
तुझो आत्मा देवोय तुझो आत्मा आमचे जेसू देवोय तुझो आत्मा देवोय तुझो आत्मा देवोय तुझो आत्मा आमचे ये पवित्रत्म्या आमचे दये पवित्रत्म्या आमचे हालेलुया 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 देवानी स्वादिकत्म्या पवित्रत्म्या दैविकत्म्या आमच्या स्केचनेचे आमच्या कुटुंबाचे आमच्या घराचे आमच्या वावराचे हालेलुया आमका बुक्सम कृपा पावका हालेलुया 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 सर्वांक बसया मगाच्या भावान आनी भयणीनो पवित्र येवकारिस्त समोर आसा आमच्यो काळजाच्यो गरजो आमच्या काळजाचे अत्रेक आमकां एक सोम्याक समर्पण दिवया मातेवाचो अध्याय 7 वोळ 7 हांगासर जेजू आमकां सांगता मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटले ओडया आनी तुमकां उक्तें जातलें देव आमची मागणी आयकता म्हणल्यार बरोवशान आमची प्रार्थना आमी सुमया समोर दवरया तुमची जाप जावं दी बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक आमच्या पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी कृपेन बरोवन दुबळ्या धाकट्यांची निस्वार्थी सेवा करूंक तांकां प्रेरण दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांक राष्ट्राच्या उदरगते खातीर वावरूंक कृपा लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमची कुटुंबां देवबिरान तेंच्यांनी माया मोगाची बिडारां कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या भुरग्यांनी तांचे शिकाप बरें करून शिकोवन वडिलांक कलते जावंक कृपा लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या युवा जाण्यांक बऱ्या फुडाराच्या वाटेन चलय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या पिडेस्तांक तांचे कस सोसून व्हरून तांकां कृपा लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक वायट सवयेचे गुलाम चल्ल्यांक तो सवय सांडूंक कृपा लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक काम नासतना कश्टांच्या आमच्या भाव भयणीक बरें काम लाभशें कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक कश्टां नसतांक सांगतल्यांक तुजो सांगात लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक अवघडांक सांगतल्यांक बरी भलायकी फावो कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक देव कोणी आमच्या कुटुंबांत उदेवून येवं दे म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या राष्ट्रांत आमच्या समाजेंत प्रत्येक शांत समाधान रास करून दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या फिरदेच्या ह्या जागांक धर्मीक भाव भयणीक बरी भलायकी मोतीक शांत समाधान लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या शिक्षकांक तांचे शिकाप बरें करून शिकोवंक तांकां आदार दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक कुटुंबांतल्या उदरप्रायेच्या कुटुंबांत जतन आनी सेवा लाभोवं दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक माय सुनो आवय दुवे परी जियोंक साथ दे जावं दे म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक शेजारी कुटुंबामध्ये माया मोग राज करून दे म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक
क्रिस्तांव कुटुंबातल्या सगळ्यांनी आपल्या अभ्यासाप्रमाणे तांकां जोगती संगात आनी संगातीन लाभोवन दी म्हणून मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. भुरग्यां आनी वडिलां मदलो संबंध घट कर जावन दी म्हणून मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या ल्हान क्रिस्तांव समुदायांनी पवित्र शांतीची देणे फळाबरीत जावन दी म्हणून मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या सरसंबारा आमच्या वाड्यांनी आमच्या फिरगेंत प्रत्येक आमच्या समाजेंत सर धर्माच्या लोकां सांगता शांतीन जियोंक कुरपा लाभय म्हणून मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या फिरगेंत खंयसर मानास्ताप आसा थंय शांतीचो दूत बिडार करून दी म्हणून मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या वाड्या घरामध्ये राग मोसोर पयस करून शांतीचे रावळ्यार उबे जावं दी म्हणून मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमचे संघ संस्थे जिवाळ जावं दी म्हणून मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या वाड्यांत सहकार सेवेचो मनोभाव रुपीत कर म्हणून मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमची कुटुंबां अभिवृद्धीच्या वाटेन सोलो दी म्हणून मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. हे घडी आमच्या काळजाचे अत्रेक आमच्या वैयक्तीक गरजो आमी सगळ्याक समर्पण दिवया. आमी आमकांच आमचे कुटुंब आमच्या कुटुंबांतले सांदे आमचे वडिलां आमचे कुटुंबांतले भुरगीं युवा जाणां सोम्याक आमी समर्पण दिवया. प्रत्येक जावन सोम्याचो आशिर्वाद सदांच आमचेर आसूं दी आनी आमच्या हर एका मेटांनी सोम्या आमकां सोलोवन व्हरून दी म्हण मागया. आमचें सगळें जिवीत सोम्याक समर्पणाचें गीत आमी गावया. Pieta Jesu moche he chipi sadun patki jini netal maka tungke ge somi ge tumaka काळीज मुची दिता तुका गे सोमिया गे तुमका काळीज मुची दिता तुका पुटा मुची गे सोमिया गे तुमका Tita tuka ge somia ge tumaka puta moche tita tuka jivit ge somia ge tumaka jivit moche Tita tuka ge somia ge tumaka jivit moche Tita tuka Alleluia Alleluia Alleluia
Jesu आमच्या घरी दिसाच्या वैनाचे वावराचे आमच्या दिसपोट्या ग्रासाचे आमच्या भलायकीचे पिढेचे दुखीचे समर्पण हालेलुया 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 praise you Jesus हालेलुया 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 मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो आमचे मागणें जायसय हबाकूक प्रवाद्यान म्हणल्या बरी हबाकूक प्रवादी म्हणटा अंजुराचो रूख पाले उसोना दाखवाल फळां दिवची ना जैतुनाचें उत्पन्न कांयच आसचें ना हिणांतल्यो शेळयो नपैस जातल्यो गोट्यांनी गोरवां आसची नात तरी पूण हांव सर्वेस्पराचेर संतोसतलो देवा म्हज्या तारुकांतय उल्हास करतलो सर्वेस्पर म्हजो देव म्हजें बोळ तो म्हजे पांय मेरवाच्या पांया सारके सुटसुडीत करतलो आनी उंचायेर म्हजीं पावलां दवरूंक लायतलो म्हज्या भाव भयणो मस्तपटी आमचो भावार्थ आमच्या जिवितांत विस्मितां घडल्या वेळा मात्र पूण मोगाच्या भाव भयणो आमचो विश्वास दायसे सर्वेस्पराचेर आमच्या जिवितांत विस्मितां घडिनातल्या तवळी आमच्या जिवितांत आमी चिंतनातले बरी घडिनातल्या तवळी सर्वेस्पराचेर आमी विश्वास दवरचें गरजेचें आमी मागल्लें खंडीत जावन सोमी आमकां लाभयता आनी खंडीत जावन आमच्या काळजाच्या यात्रेक तो जाणा आसा पूण थोडे पटी मोगाच्या भाव भयणो आमची मागणी सोम्याच्या कुशेतार म्हणनातल्या वेळार आमी आशेल्लें आमी मागल्लें थोडे पटी मेळचें ना पूण आमी आमचो भावार्थ सांडचो न्हय आमी सोम्याचेर आमचो भावार्थ दवरून सदांच ताच्या समोर येवन ताच्या हजारपणांत आमी जियोंक प्रयत्न करीसय आमी प्रत्येक सावन हांगासर आयिल्ल्या तवळो सोम्याची खुशी करूंक आमच्या जिवितांत आमी प्रयत्न करचें गरजेचें देखून मोरी माय आमकां उलो दिता कानानगारें तिणें सांगिल्लें तो कितें सांगता तें तुमी करा म्हणून आज ती आमकां तें सांगता जेजू कितें सांगता तें तुमी करा म्हणून आनी मोरयेन सांगलीं हीं उतरां प्रत्येक जावन आमच्या जिवितांत पाळूंक आमी प्रयत्न करया आनी जेजून सांगलो तोच शिकोवण तुमच्या दुस्मानांचो मोग करा तुमच्या दगदितल्यां पासून मागा म्हणलें ती शिकोवण आमच्या दिसपडट्या जिवितांत पाळूंक तोच सोमी आमकां आदार दिवं दी आनी प्रत्येक जावन आमच्या दिसपडट्या जिवितांत ती पाळूंक तो सोमी आमकां कुरपा दिवं दी मागया आनी सोम्याचो आशिर्वाद घेवंक आमकां आमी तयार करया सर्व आमी दिमी घालया
हे देवा उचित सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचें तें आमी भोगी सरतो तुझ्या कुडीच्या रक्ताच्या मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो चियेतें राज करताय ससनाच्या ससना आमेन. Tsunami Ochapakilla Sant'Antoni Vortia Bokta Deusatacha Nawan Polta Kode Pides Bore Sata Dayang Sangling To Pormaita Panglang Panglang Heriang Pauta Kite Sanla Gakondita Lana Boda Buson Gata Mogashano mi Sant'Antonio Chapayan Tulanga Sarasam Tajamarifa Devanam Cherutlia Sir Besavan Katir the Supkar Baudunku Angasrailiam Am Kamele Upkara Katir Takami Urkandivya Tachimai Mami Vakanya Yakliak Boring Kamil Lakatir Tani Maglele Sant'Antonio Carita Marifat in the Kamil Lakatir Urkandita the Shins Am Kaimel Upkara Katir Urkandiun Sangatamania Urkantuka Samyan Jesu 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 Samso Naman Sant'Antonio Patron Sangatamania Mucha Kal Sant'Antuka Naman E Sant'Antonio Asar Putintuka Naman Tu Sai Visna Parangade Gurpeche Jesu ani tuje devija sarati papa safras ka sobo kalto ni bawaja boso buzam tumbagi zauna sai ugdas kari acha pancha santa apna gar sant kabula madya kona kus kumo kani buzwan se venga kori nai ugdas kar tukur penis ani mama balso mama ka sai salenti kirpate ne kangyam ani muche mani volsam kandisara zam tuzara sota e Sant'Antonio ajabaja santa garjavanta chadara makai tuji kumopsai garmaka sayam karchi आमच्या गरजो घेवन हांगासर आमी आयल्या ते सगल्यो संतांनी आमी समर्पण दिवया थोड्यान तांणी तांचे गरजो कितें आसा तें सगळें बरोवन घालया तांचे खातीर आमी मागया दोग जाणां बरें काम मेळचे खातीर एकल्याचो ताप गूण जावचे खातीर तेगा जाणांची एलर्जी गूण जावचे खातीर तांणी मागोवंक सांगलें आसा तशेंच उडास कडयां बर पिडे सुद्दां आमच्या फिरगजेंत आसात विविध पिडेक वळख जावन चिकित्सा जावन आसात प्रत्येक जण कॅन्सर पिडेक वळख जावन चिकित्सा जावन आसच्यान तांकां आमी संतांतोनी मरिपा सर्गें बापा भेटून दिवया ह्या सर आमच्या गरजांनी ताची मजत मागोवन सांगता म्हणया देखून म्हज्या गरजेन म्हाका बसय आनी इतले पत्याले मागसो म्हाका दी तो उपकार म्हाका मेळटस तुज्या दुर्बळांच्या ग्रासाक कांय पुणी काणीक दिता म्हूण तुका उतर दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी म्हाका आशिर्वाद दी आमेन ही वक्त्या संता संतांतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न सूख आनी वरां देव सराणे सतराची वस्याची पिडा पयस सकता म्हूण उगडास कर तुझे मरिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा उसांबळ दर्ये तणसतात बंदेवानाच्यो संकळी तुटोन पडटात तोंटे उठोन चलतात कोरडे पळयतात केप्पे आयकतात मोणे उलयतात भायर पडलेल्यो वस्तू मेळटात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा
तुझे वरी अपाय चरण पैसे जातात आणि आमच्या स्वर्ग सांगतो पावताय सगळी पातळी तुझे दोन तुझे कुमे आम्ही मागता येत्या वेळार आम्ही मागता ते आमकां सोन देव तुझी पदवी संवसाराक दाखय आमेन. Sant Antoni आम्हा पासत विनंती कर. तुझ्या बसनेक आम्ही पावस शिकते. प्रार्थया सर्वेस्परा ससनाच्या देवा तुवें पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनी कर्या बाबार तसो हुशार पसवांगदार आनी गरजे कांतांत आसलेल्यांचो तीर आसरो करून दिलो तसो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मोसत आमकां मेळूं. आमच्या समया तुज्या पदाचे जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेतना राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. रेलिकेचो आशिर्वाद जोडून तकले बघूया. Angliang to formaitai, angliang pangliang